मुरगांव पालिके कडेन कामगारांचे पगार फारीक करपा खातीर पयशे नात. देखून पालिकेन रीण काडून पगार फारीक करपाचो निर्णय घेतला. रिणा खातीर ताणें अर्ज केला. वेळार पगार जावंक नासलेल्यान हालींच कामगारांनी पालिकेक जापूय विचारलो. ऑक्ट्रॉय मेळपाचो बंद जाला. ते खातीर पालिकेच्या येणावळीचेरूय परिणाम जाल्ल्याचे नगराध्यक्ष दामोदर कासकार सांगता. तशेंच पालिकेचे कर्मचारी वेंचणुकीच्या कामांत व्यस्त उरलेल्यान वसूल जावपाक शकली ना अशें ताचें म्हणणें. पळयात तो कितें म्हणटा तें. मेन इश्यू म्हटल्यार इलेक्शन. कारण इलेक्शन कारणान आमचे जे स्टाफ हा मेन म्हटल्यार जेई चारूय जेई प्लस आमचो स्टाफ LDC प्लस आमचे सकयल म्हटल्यार 50% स्टाफ सारको एंगेज केला इलेक्शनाच्या कारणान. आनी तेका लागून आमकां मातशें डिफिकल्टी जाली रिकवरी करपाक आनी आमकां इनकम येवचो कमी जाला आनी आमचो पेमेंट उरला. सॅलरीचो इश्यू म्हटल्यार कितें जाला, पयलीं लास्ट 10 years पयलीं म्हणटा तो आमकां म्युन्सिपाल्टीक आमचो ऑक्ट्राय येतालो तो सगळो म्युन्सिपाल्टीक मेळटलो आनी त्या हेच्यार आमचो सगळो म्युन्सिपाल्टीचो पेमेंट जातालो. ऑक्ट्राय बंद जाल्ल्या कारणान आमकां व्हेरी डिफिकल्ट जाता की बाबा आमी इनकम येतलो आनी पेमेंट जातलो. हेच्यार आमचो पेमेंट जायना. आनी मेन म्हटल्यार कितें आमचे एज पर गव्हर्मेंट सॅलरी वाडत आहा. 5th पे 6th पे 7th पे आनी ज्या प्रमाणे आतां सॅलरी जाला आनी त्या प्रमाणे आमचो इनकमूय कमी जाता आनी आमकां त्या प्रमाणे पेमेंट दिवपाक मेळना. लोन म्हटल्यार आमकां पळय, आमकां मेन म्हटल्यार आमचे गॅरेज सेक्शन आहा तितून लेबर कॅटेगरीचे लोक काम करता ते आमचे भाऊच आनी तांकां आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवपाक जाय तांकां पेमेंट दिवपाक लागून. आनी हे आमी जे आतां लोनाचे तयारी केल्ले आहा दिवपाक लागून ते पेमेंटाक लागून आनी तांकां पेमेंट मेळपाक जाय म्हणून प्रिफरली केल्लो आहा.